पुलीस अधिकारी जेन्ना क्रिमिनलिटीन वागतात तांच्या बाबतीत दाखयना. हाचें कारण कितें तर आमचो सरकारान हें कंप्लीट पुलीस खातें जें केलां तें पॉलिटिसायज केलां, तें क्रिमिनलायज केलां आनीक ताका फक्त भ्रश्टाचार करप्शन हातूंत ताका मेतेर केलां. ताका लागून कितें जाता की प्रत्येकाक प्रोटेक्शन मेळटा. वयले पुलीस ऑफिसर सकयल्ल्यांक असलें प्रोटेक्शन दितात. कित्याक एक तर इनएफिशियन्सी करप्ट पद्दतीन हे पुलिसेची जेन्ना भरती जाता आमी पळयल्या इलेक्शन पावतकर कश्यो भरत्यो जातात पळय ते पद्दतीन त्यो भरत्यो जातात, वशिले बाजीन जातात. मागीर हे तांचे पॉलिटिकल गॉडफादर्स हे प्रोटेक्शन दितात. ताका लागून असले जे क्रिमिनल गोश्टी ज्यो घडटात तांची कोणाकूच अकाउंटेबिलिटी ना आनी कोणूच ताची चवकशी करिना. जेन्ना कोर्ट भितर येता तेन्ना 11 म्हयने जातात. एक NRI हो सिप्रियानो ताचें मरण कशा पद्दतीन जालां पेपर सगळे उघडपणान सांगतात. पण जवळ जवळ 11 म्हयन्या नंतर जेन्ना कोर्ट सांगता की CBI इन्क्वायरी करुया म्हणून तेन्ना ती फुडें वता. आनी ताज्या खातीर सोंपेपणान हें जावना. ते 10 म्हयन्याक आमचो हो जोएट डिसोजा म्हणून जो एक सोशल एक्टिविस्ट आसा ताणें खूब प्रयत्न केले. RTI रायट टू इन्फॉर्मेशनाचो वापर करून ताणें पयलीं आगशी वचून थंय केस घालपाचो प्रयत्न केलो. We see instead is the complete opposite of what is implied by the term democracy. We have in Goa celebrated, or some of us have celebrated with pomp on the 19th of December what has been called very brazenly the liberation of Goa. And what we see instead is something which has not even taken place during the Portuguese era, where an ordinary individual who is not involved in politics, who has not been involved in attacking the government, in attacking the machinery which is there to keep law and order, he is picked up from his house on a mere non-cognizable offense. He is taken to the police station. He is beaten up on the way. He reaches the police station half dead. And after that, he is taken to the hospital where he is pronounced, or rather, within a few hours, he is pronounced dead. Ladies and gentlemen, where have we reached? This is not a democratic regime. This is not a democratic state. We are among savages. We cannot claim to have a modicum of civility. We cannot claim to have anything which smells of decency. हांवें मोडेचो हांव सिप्रियानाक येदो हो धान भोंवता. तो आमच्या दोळ्या मुखार वाडुल्लो आनी सदांच आमचे भुरगे म्हाका अजून जाणटे भुरग्यांक म्हाका अंकल म्हणटात कित्याक म्हाका दोळे खाड आहा. सो तो घरा आयलो हे पाट निमणे पाट आनी म्हाका मेवलो तेन्ना आमी ताका मोगान शेपट्या म्हणटाले. तो शेपट्या केन्ना आयला रे, कितलो तेंप आसतलो रे, थोडे दीस वेता हांव, कॉल आयला सारको आहा मरे, ऑल वेल, येस, सारको आहलो डिसेंट मनीस. ताका अरेस्ट जालो. म्हजो नेव्यू आयलो म्हाका सांगून की अंकल शेपट्याक अरेस्ट केला. ते कितें गोश्टें कितें जास्त जालें आनी ताका बेल करूं म्हाका कॉल आयला, हांव करूं बेल, बडे भशेन कर रे बेल कर. ताका बेल केलो. आनीक 2 दिसांनी पर्वरी केस जालें हें मोन्नाचें. आनी आयज आमी 1 वर्स जायत आयलें ताका माती लागूंक ना अजून.
ती आमकां दूख भोगता. आदी पुर्तुगेज हाडल्यान ताका आमी हिटलर डिक्टेटर म्हणटाले. ताका आमी धांवडावन घाल्ले आनी आमकां इतली उर्बा भोगल्या की आमी पुर्तुगेजांक धांडायले आनी आमकां लोकशाही हाडली. नेरून पंडीत जवाहरलाल नेरून आमकां सांगलें गोंयकारांक तुमकां आमी फकत आमकां पुर्तुगेज नाका, आमी तुमकां सारकें सांबाळटले म्हूण. आयज आमचो भाव सिप्रियान ताका सांबाळला मोरगांव आयसान विदावट जस्टीस. तेन्ना पुर्तुगेज ही प्रिजां घाले म्हणटच ताची कात काडटाले आनी तांकां ज्युडिशियल मागताले. अकावंटेबिलिटी नाहल्ली. आमचे फ्रिडम फायटर सांगतात आमकां. पूण ते कोणाक कात काडीत? चोरांक. आमचे जायते फ्रिडम फायटर हो मोनुमेंट आहा. वो हांव रॉंग उलयता जाल्यार मोनुमेंट मोडोन म्हजेर पडोन ही तोखलेर. ह्या फ्रिडम फायटरांचो मोनुमेंट ते चोरांक धरून तांची कात काडटाले. आनी एक इन्स्टन्स हाल्ली ती नो गूड. आनी हे पळय पुलीस एंड कस्टेडियल डेथ पळय जाता. इट इज नॉट गूड. नो गूड. इट हॅज टू स्टॉप. आनी तुमच्या आदारान आनी आमच्या आदारान हाका आमी स्टॉप करूंक जाय. देव बरें करूं. Thank you, Florida. I'd like to call upon the President of the Seamen's Association, Mr. Mixon Was. सगळ्यांक हाजीर आहलांक चड देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक मोगान तुमी आयल्यात. आमी शाश्टीकसून आयल्या गोवन सिमेंट असोसिएशन ऑफ इंडिया. आयज जें ताकाच घडलां तें म्हाकाय घडोवंक शकता, तुकाय घडोवंक शकता आनी कोणाकूय घडोवंक शकता. आयज तारवट्याची ही परिस्थिती जाल्या. सगळे आपणाक कितें जालें जाल्यार भायर सरतात. ना जाल्यार बोटीर गेले, सिरीज केली आनी आयले. सगळे तारवट्या लागीं उलो मारता. असले कॉजाक आमी सपोर्ट करचो आनी देवाक आमी मागता. हे आमचे स्पिकरान सांगलां, फ्लोरियन बाब, आंतोनियन बाब सांगलां की डेमोक्रेसी आयज सगळो लोक उलयता पूण कोत्तलो जाल्यार खूब थोडे. तुमी पयले हांगा कितले जाण येयल्यात. मोग आसल्यार उलोर घाटार पावता. आमी मोग आसा म्हणून आयल्यात आनी हांव उलो मारता सगळ्या तारवड्याकूच न्हय. आयज कितलीशीं मरनां जाल्यात पुलीस कस्टडीन. तुमी पयल्यात जावं दोतोरांचे फॉल्ट आनी कोणाचे फॉल्ट, हाचे फॉल्ट ताचे फॉल्ट. देर इज नो जस्टीस हियर. देर इज नो जस्टीस. आयज आमचो हेराल्ड बाब संजय गुप्ता आयज बरयता पेपरार. तुमी पत्रकार वाचतात. जे फाटल्या 2 दिसांनी रिपोर्ट वाचले जाल्यार तुजी हांगाची लॉ उबी जाता. पूण तितलोच वेळ आयज गोंयांत आमी अरावंड 35,000 सिमेन आसात आनी म्हाका दिसता हे पळय असलें देत मेवलां सिमेनाक आनी जस्टीस पळय मेळोंक ना. असलें केन्नाच जावंक ना. जायते जाण सांगतात पुर्तुगेजतून बरें आसले आनी आयज हांव भुरगो म्हणल्यार देखून म्हज्यानी म्हाका खात्री आसा जे कोण आमचे जाणटे सांगतात पुर्तुगेज आसल्यार पूण बरें आसतलें म्हणून. कित्याक आयज आमी कांय चोरूंक ना. पूण पळयात आर्मां घेवन पुलीस आहात, तुवें पुलीस आहात, सगळ्याक पुलीस आहात. आमी कोणाचें कांय चोरूंक ना. Is that because of a few policemen in Goa, generally the entire police force loses the trust that the people have on the police force. And we all know that not all policemen are bad, but such incidents give the police a really bad name and people stop trusting. Cypriano's case in the last 1 year is not the only police case of a custodial death. Babita Gaude's case is another interesting case where JoeGoa has been investigating for the last couple of months, and we have also found out the involvements of certain politicians in trying to cover up the custodial death of Babita Gaude. JoeGoa will put all those details up in court in a couple of days from now. And that is a sad and sorry state of affairs in Goa right now,
Because if the police break down and the police continue to be puppets of the politicians, then the people of Goa are not safe. And because of that, people today are not willing to trust police. As far as the politicians in Goa are concerned, you and I all know that none of the 40 people that are there today are worth the people of Goa. It is time for the people of Goa to awake, because Cypriano's case is a human rights violation. There is absolutely no doubt on that. And human rights violation on a national stage becomes such a big issue. But today the national media is not willing to pick up such an issue. And it's great kudos to Herald and their continuous support to people to actually come out with a lot of facts in the Cypriano case and in the Babita case. But the national media, if it happened somewhere in Delhi or if it happened somewhere in Mumbai, they would have blown it up into proportion and created an issue. But today, it is only when our politicians do something wrong, that is the time the national media picks up the news and puts it all over the place. If Cypriano's death, there is one thing we have to remember, that if it has happened to him, it can happen to any one of us. And it is important for us to come together to understand that whatever be the consequences, whatever would have been the reason that the police must have picked him up, he did not deserve to die. Any criminal also, or any person who's been arrested by the police, has a certain amount of human rights that are supposed to be with him. If you all have studied the case like Joe and myself, and a lot of other people have, you will realize that right from the pickup to the time he was brought to the police station, there was a complete violation of the human rights. And that is the problem that I have as an individual with Cypriano's murder. Because it doesn't work that way. If we are going to continue to put our trust in the police force, then the police force needs to show that they are much better and not political puppets. That's all I would like to say. Thank you. आज आमी सगळे हांगा जमल्या हे सगळ्यांक खबर आसा. आमचो भाव सिप्रियान फेर्नांडीस जो आमच्या उड गोंयकार ऑर्गनायजेशनाचो ऑझी हेजो तो फ्रेंड कॉम्पडाचो फ्रेंड तो मेलो म्हणजे ताका कोल्ड ब्लडेड मर्डर तेजी जाली पुलीस स्टेशनार. इट्स अ कोल्ड ब्लडेड मर्डर. हेजो निशेध करपाक आमी आयज हांगा जमल्या आनी ताका श्रद्धांजली दिवपाक आमी जमल्या. हांगा एक सांगपाची गजाल एक म्हटल्यार 1 वर्स जालें तरी सुद्दां आजुनूय पुलिसांनी कांय पुलिसांचेर एक्शन घेवंक ना. हीच गजाल तर एक कोणीच केल्ली, आमी कोणी केल्ली एका कॉमन मॅनान. तेजे कडेन खून जाल्लो, एटेम्प्ट टू मर्डर जाल्लो, चोरी जाल्ली, पुलीस पयले व्हरून ताका मारताले आसले आनी भितर उडयतले आसले. पूण आजून दुख्खाची गजाल आजुनूय खंयच्याच पुलीस ऑफिसराक ऑर पुलीस कॉन्स्टेबलाक नाल्यार पुलीस कोण जे इनवॉल्व आसले सुप्रियानचे मर्डराक तांकां आजुनूय एकट्याकूय भितर उडोवंक ना. हेजेर आमची स्टेट ऑफ पुलीस मशिनरी कितें आहा ती दाखोवन दिता. आमी हे कंडेम एक करता हेच्याच खातीर कस्टोडियल डेथ इज अ क्रायम अगेन्स्ट ह्युमॅनिटी. इट इज अ क्रायम अगेन्स्ट सिवील सोसायटी and it cannot be condoned. We have to condemn this type of crimes. If our civil society has to sustain, if the human values has to sustain, then first and the foremost we have to condemn this type of police brutalities. In fact, I congratulate आमचो जोवी डिसूजा. इतले तेणी त्रास घेतले. हायकोर्टान गेलो, सगळे कोर्ट तेणी परतिले. हायकोर्टान वचोन सुद्दां आजून गव्हर्मेंट सांगता आमी CBI कडेन दिता. CBI कडेन दिली जाल्यार आजुनूय तुमी अरेस्ट कित्याक करूंक ना. आमचे खुबशे एक्टिविस्ट आसता आमी पळयल्यात, व्हडले व्हडले स्कॅमाच्यो गजाली घेता. थोडे भितरल्यांचे कितें करता तें सगळ्यांक खबर आसता. पूण जेन्ना अशे इश्यूज घेता पळय तेन्ना पयशे इनवॉल्व नासता. येयले सुद्दां तेन्ना तूं फॉर्म रावता तेका वालोर दिवंक जाय. एक्टिविस्ट खुबशे पयले आमी सगळ्या मुवमेंटान आसता. आमी अशें रावन आयकता भाशणां. पूण जॉविटा सारको मनीस हांगा कोण कितें म्हणटाले ताका कोणी पयशे दिले काय कोणी व्हडले हे दिले. पूण
व्हडल्या व्हडल्या पॉलिटिक्सांनी केशी घालता, हे स्कॅम जाले ते स्कॅम जाले, पूण जेन्ना एका मनशाचो खून जाता ते कंडेम करपाक हांगा कोण येना, हेजें वायट दिसता. हांगा थोडेच लोक असले तरी सुद्दां अभिमान दिसता की आमच्या भितर मानवतावाद अजुनूय आसा. हो सिप्रियान फेर्नांडीस आमी एक एका क्रिस्तांव म्हणून पळयना, एक हिंदू म्हणून पळयना, एक मुस्लीम म्हणून पळयना, एक गोंयकार म्हणून पळयना, एक इंडियन म्हणून पळयना, एक वर्ल्ड सिटीजन म्हणून सुद्दां पळयना. आमी एका पळयता एक मनीस म्हणून. आनी ह्या मनशाचो खून जाला. खून कोणी केला? आमचे माफिया पुलीस. तुम्ही जाणा आसतले, खूब जाणी सांगता ह्या पॉलिटिशियन पयशे केले, त्या पॉलिटिशियन पयशे केले. आजून आमचे पुलीस ऑफिसरां कडेन कितले पयशे अनअकाउंटेड आसा ते खबर आसा? हे कशे पयशे जाता? हे पयशे जाता तांकां अनअकाउंटेड सामके रिस्पॉन्सिबिलिटी नासता तांकां पावर्स मेळटा. आनी हे पावर आर नॉट इलेक्टेड, तांकां पावर्स मेळटा. आज जितले आमच्या प्रकाश कामतान सांगले, खुबशे गजाली त्यांनी सांगल्यो आनी इलॅबरेट करून सांगल्यो. त्यो सांगपाची म्हाका गरज ना. मायनिंगाच्या थंय पुलीस कशे कशे लोकांक सतायता, कित्याक लागून सांगता पुलिसांक पयशे मेळटा. आज तुमी खंयचेय पुलीस स्टेशन वचा, ईच अँड एवरी पुलीस स्टेशन अँड पुलीस ऑफिसर इज करप्ट. इफ नॉट टोटली बट खंय तरी करप्शन केल्लें आसता. तुमी समजना बाकीचे आसा, पण पुलीस करप्ट आसप इट्स अ क्रायम अगेन्स्ट ह्युमॅनिटी. आणि सिप्रियान जाली पळय, आमी अशें म्हणना की सिप्रियान वॉज अ ग्रेट फ्रिडम फायटर, वॉज अ ग्रेट एक्टिविस्ट, वॉज अ ग्रेट ड्रॅमेटिस्ट ऑर अ रायटर. ते आमी उलयना. सिप्रियान एक मनीस आसलो आनी तेजो पुलीस स्टेशनार खून जालो. दॅट वी हॅव टू कंडेम. आज म्हाका नाल्यार फाल्यां तुमकां नाल्यार फाल्यां म्हाका एटलिस्ट हेच्या खातीर आमी फुडें येवंक जाय. हेराल्ड जो पेपर आसा आमी सुजय गुप्ता तेणी हेजेर भरपूर लावन दिलें, भरपूर लावन दामून धरलें आनी हो इश्यू जिवन धरलो म्हणून तेजें आमी अभिनंदन करता. बाकीच्या पेपरांनी धरले, पण थोड्या पेपरांनी जे आमचे प्रकाश बाब कामतान सांगलें, थोड्या पेपरांनी ते इश्यूज ट्विस्ट केले आनी सांगूंक लागले ना तो सिप्रियानाचो कॅरेक्टर सारको नासलो, तो पितालो, तो हांगा वतालो. ते तुमकां कित्याक तो पितालो हे म्हणजे तांकां रायट ना, तांकां रायट ना. तो बेगार आसलो म्हणून येता, चल बेगार आसलो तुमकां नागरिल्लें ना. तुमकां पुलिसांक मारपाक रायट ना. एक क्रिमिनलान मारलेलो आनी कोणी खून जाल्लो ते क्रिमिनल ओके, पण पुलिसांक मर्डर करपाक रायट ना. पुलीस हॅव नो रायट टू मर्डर सिप्रियान फेर्नांडीस ऑर एनी अदर पर्सन. सो दीस इज अ क्रायम अगेन्स्ट ह्युमॅनिटी. आनी आमी हांगा फर्म रावंक जाय. कमी लोक असले हाजे व्हडलो फरक पडना, पण आमी ही ज्योत सदांच पेटोवत दवरपाची. तुमकां म्हाजें धाकटेशें भाशण केलां, पूण तुमकां एक कविता म्हणून हांव जस्ट स्मॉल पोयम म्हणून हांव म्हाजें भाशण सोंपयतां. Very important poem. This poem was written during the time of fascist regime in Italy. And fascist जे आसलो मुसोलिनी, बेनिटो मुसोलिनी, जो जितले तेच्या अगेन्स्ट वॉज अ डिक्टेटर. आमी हांगा डेमोक्रेसी ह्यो गजाली सोडा, आमकां फक्त जाय सिवील रायट्स, ह्युमन रायट्स. हो मुसोलिनी आसलो. Those people were speaking against Mussolini, his fascist regime. They used to be arrested, condemned, and they used to be killed in prison. एकटे घरून पुलीस वताले. There was one great philosopher at that time in Italy. Many people have definitely आमचो प्रकाश बाब कामत जाणा आसतलो, Antonio Gramsci, a great scholar, great philosopher. He was suppressed in prison for 20 years. And he wrote prison notebooks which became a philosophical manuscript, and he became such a popular figure after his death. But entire thing he has written in jail for 20 years, and Mussolini purposely kept him. Now he was a member of Communist Party. That is a different ideological point. But then एक poem बरेली. He write, they fascists. First they came for communist. I did not say anything because I am not a communist. Then they came for trade unionist. I did not say anything because I am not trade unionist. Then they came for journalist. I did not say because I am not a journalist. Then they came for Christians. I did not say anything because I am not a Christian. Then they came for Jews. I did not say anything because I am not a Jew. And then they came for me. And there was nobody left to say anything about me. This is going to be the theme. It is precisely because of these ideas that we are supporting Cyprian's case. We are not bothered whether Cyprian was social activist or namganaka, but as a common man was killed. एकूच तुमकां गजाल सांगता.
एक DYSP आसलो थोरात ओपनली उलया भियोंक जाय कित्याक पणजे दिगंबर कामत तेन्ना पावर मिनिस्टर, मनोहर पर्रीकार वॉज अ चीफ मिनिस्टर. त्याच्या एकट्या दिगंबराच्या मेवण्यान काय कोण तो पिंकी म्हणून तो तेच्या कितें धाड मारली हॉटेलाचेर तोराटान कितें प्रॉस्टिट्यूशन चलता म्हणून. आनी कितें केलें तोराटाचे कानपडार मारले पिंकीच्या. दिगंबर कामत then power minister forced then chief minister Manohar Parrikar to suspend and terminate, sacked, and Thorat was sacked just for slapping one the relatives of Digambar Kamat. And it was Digambar Kamat ekto monis melo jalyar and we have got a clear evidence हांगा एक्शन घेयना. म्हणजे कितली दुर्दैवाची गजाल आसा ते सोडा. इन्क्लुडिंग ऑपोजिशन लीडर ऑफ ऑपोजिशन इन गोवा ही इक्वली रिस्पॉन्सिबल. खंयच तुमी आयकला पर्रीकाराचो स्टेटमेंट सामको स्टँड तेणी घेवंक ना अगेन्स्ट द क्रायम अगेन्स्ट सिवील सोसायटी. खंयच्याच आनी लिडरांनी आमचे घेवंक ना एक्सेप्ट मिडिया and some people, activists, and definitely Jovit and one other Kenneth Silvera, who also came, stood. I salute them for this bravery, and I salute, including our Prakash Kamat, to speak openly. None of them came. थोडे आयले आमी थोडे आसता थोडे जेन्ना आसता पळय उलयता तेच गटसी. बाकीचे व्हडले लोक क्रावड पळयता आनी भाशणां दिता ते जायना. दे वील गिव बिग स्पीचीस. आलो प्रकाश कामतीक कोण येता तूं व्हडले आमी ज्ञाना सांगता व्हडले फिलॉसॉफी उलयता कितें उलयता क्रावड पळयता येता उलयता दे वॉन्ट टू टॉक. बट वन हू स्टँड्स द टेस्ट about his moral values, about human values or human rights, that is a genuine person. And I am happy, we are happy that we are genuinely fighting for human rights cause and right civil justice. So हांव मागता की हो आवाज आमी फुडें व्हरपाचो आनी सिप्रियानाच्या फॅमिलीक जस्टीस मेळची आनी सिप्रियानाक केन्ना तरी ताका पिसफूल बरियल मेळटली अशी आशा बाळगता. पूण जो पर्यंत सिप्रियान मॉर्गन आसतलो तो पर्यंत गोंयकारांक सदांच याद उरतली की एकटो भाव आमचो कोण मेल्लो आजुनी मॉर्गन आसा. आसले म्हणून कांय वायट ना पूण सदांच याद उरूंक जाय. पूण ताका एक पिसफूल बरियल मेळचें अशें हांव मागता आनी ताका न्याय मेळचो ते फॅमिलीक न्याय मेळचो. हे 2 उतरां उलोवन म्हाका तुमी उलोवंक दिल्या बद्दल तुमचे हांव चडांत चड देव बरें करूं. Ladies and gentlemen, Joet D'Souza, we have to आमी ताका मायक दिवन मातशें पूण कितें उलोवंक आपोवंक जाय तर म्हाका दिल्या संदी जोयताक आपोवपाक. पूण हांव ताका आपोवच्या आदीं हांव चुकलो म्हजें भाशण 2 उतरां बॉन केलीं ती मिस स्लीप ऑफ द मायंड. जोयत is an activist, आमचे संस्थेंतलो ऑल्सो एक्टिविस्ट गोंयच्या राखणदाराचो आवाज. इज अ एक्झिक्युटीव मेंबर आनी तो जायतोच वावुरलो ताका पुरूंक फुडें काडुल्लो इंटर करपाक पादिगारान एनावन्स केल्लें म्हळ्यार ताचो फुडल्या आयतारा दीस वा फुडल्या 2 दिसांनी इंटर जातलो म्हूण तो कोल वाठार आयलो आमगेर आयलो. हे पादिगाराक कितें जालां रे म्हूण सांगून पादिगाराशी वचोन ताका शटअप करून तो बॉन केलो. ताका फ्युनरल जातलो आहलो कित्याक आयज ताका पुत्तेले आहले तेन्ना जस्टीस नासतना. सो आमकां तो आसुनी 10 वर्सां आसुनी तितरूच पूण जस्टीस जातोचूच पुरो न्ही. तो लेडीज एंड जेंटलमॅन आय गिव यू Joet D'Souza. I'd like to thank every one of you all for gathering over here. I would not like to speak, but for the past 1 year, everybody has seen the work that all of us have done. So, on behalf of each one of you, on Gonche Rakonda Awaz and Savio, I'd like to thank Prakash Kamat and all the reporters, speakers who have come over here and have addressed this gathering and spent a few moments with us. Thank you.